सर, सर, मिटिंगेचें कितें जालें, ब्रीफ करता? राव राव, ताका हांगाच दी. मिटींग एकदम पॉझिटिव्ह जाली. ऑल पार्टी डेलिगेशन जे आहा पळय न्ही, ते सगळे जाण, सगळ्या पार्टीचे रिप्रेझेंटेटिव्स थंय आयिल्ले. ऑनरेबल प्रकाश जावडेकर, मिनिस्टर प्रकाश जावडेकर जी, तांकां आमी सगळ्यांनी एक्सप्लेन केलें, सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट केलें. आपापले विचार आहा पळय न्ही, ते सगळ्यांनी मांडले, इन्क्लुडींग म्हादय आंदोलनची निर्मला सामंत आसतली, राजन केरकर आसतलो, चर्चिल आसतलो, हे सगळ्यांनी, ढवळीकर, हे सगळ्यांनी आपले विशय मांडले. आनी ताज्या उपरांत ताका हांवें तीन डिमांड घातले. एक, लेटर विड्रॉल करपाचें. सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसल्या उपरांत ताजेर आनी परत ताका कसलोच लेटर दिवचें न्ही. दुसरें, इन केस सपोज जर तांकां कितें हेजेर डिस्कशन करपाचें जर आसत जाल्यार पयलीं तेंच्यांनी सायट इन्स्पेक्शन करचें जॉयंटली विथ the Karnataka, Maharashtra, Goa आनी एमओईएफ, हें करचें आनी ताज्या उपरांत तेंच्यांनी बाकीचो निर्णय घेवचो. So that he is agreed. आनी ताणें जें सांगलें की जें लेटर तें दिलां पळय न्ही, तें एक सकयल्यान routine letter, it is a routine process. तेंच्यांनी म्हटलो की तेंच्यांनी, कारण तांकां तफावत जी आसा ती लेटरान दाखोवन दिली आमी. तेंच्यांनी मागता आसतना इरिगेशन आनी बाकी सगळ्या प्रोजेक्टा खातीर मागला आनी हांगासर पर्टिक्युलरली मागता आसतना तेंच्यांनी for the drinking water project म्हणून हें पर्टिक्युलरली लेटर मागलेलें आसा. आनी तांच्या ऑफिसर लेवलाचेर ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टा खातीर रुटीन ईआयए जी आसा पळय न्ही, ती लागना, हें तेंच्यांनी सकयल्या लेवलाचेर दिलें. ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नजरेंतल्यान हें वयर तेज्या पर्यंत ही फायली येवंक नासली. ही हॅड एक्सप्लेन that येवंक नाशिल्ली, बट डेफिनेटली तरी सुद्दां आमी सांगलें की हो प्रोजेक्ट अशा पद्दतीन आसा जाल्यार ताका इसी घेवप कंपल्सरी आसा. ताणें सांगलां की सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर जे जे आसा पळय न्ही, ते तुमकां विदीन 10 डेज हे आपूण कळयता. सो हेजें आपूण रिटन कम्युनिकेशन जें आसा पळय न्ही, हें विदीन 10 दिसाच्या मदीं आमकां मेळटलें. पण what ever तेणी आन्सर दिला, तेजेर आमकां एक्सपेक्टेशन आसा की in the interest of the Goa state he will do better. Sir.